हॅलो गोंयकारांनो, तर खूप तेंपां आनी परत एक फावटी स्वागत आसा तुमकां सगळ्या म्हज्या नवीन ब्लॉगात. तर तुमकां सगळ्यां खबर आसतलें की बार्शी गांवचो शिगमो म्हणल्यार पुराय गोंयांत फामाद आसा. तर आयज आमचो शिगम्याचो फस्टूच दीस. आमी सगळे चेडे भुरग्यांनी आपलो आपलो शिंगार केलो आनी घरांतल्यान भायर सरले. ह्या फुडले 3 दीस आमी विथआवट चप्पल रानाच्या वाटेन वेगळ्या वेगळ्या गांवांनी वयतले. थंय आमचो तोणयांचो खेळ दाखयतले आनी घराघरांनी आरती करतले. फर्स्ट दिसाक आमी बार्शी गांवचे वेगळ्या वाड्यावयले सगळे भुरगे तशेंच जाणटे मांडार एकट्यान जाता आनी देवाक नमन करता. देवाक नमन घातल्या नंतर आमचो मेळाचो 2 वांटे करता. एक भाग आमचो पाडी त्या सायडीन वयता आनी दुसरो आमचो काणकोण सायडीन वयता. हांवें डिसायड केलें की हांव काणकोण सायडीन वयतलो. तर हांव फर्स्ट गांवां वयतले तो म्हणटा तो गुळें गांव. तेच्या नंतर आमी वयतले चापोले, नंतर आसाळे, तशें वेगळ्या गांवांनी आमी विथआवट चप्पल रानाच्या वाटेन भोंवतले. ह्यो ब्लॉग हांव हांगा सोंपयता. तर मेळया फाल्यां.